सर्वेस्पराचो पूर्व Surdongra poros porto Survesporace mundi Soglia porosuț morte Devacha dongrar suduia Dacha mundiran sumuia Devacha dongrar suduia Dacha mundiran sumuia Ishum naslulu borza Sugli rashtratui zontar E castalan murgotun Anon borithi montar Devacha dongrar soduya Dacha mundiran sumuya Devacha dongrar soduya Dacha mundiran sumuya नीट मार्गार आमी चलच्या आपली वाट शिकयतलो सोमेस्तांक समूर्त दितलो आपले गुट कळयतलो देवाच्या दोंगरार सोडुया Dacha mundiran sumuya Devacha dongrar soduya Dacha mundiran sumuya Devachi amche razut Somestak daji shanti Slowly आपले पोरचे सदा घालताचो उसवाट देवाच्या दोंगरार सोडुया ताच्या मंदिरान सोमुया देवाच्या दोंगरार सोडुया Dacha mundiran sumuya देवाच्या दोंगरात सोडुया ताच्या मंदिरांत आमी जमुया पवित्र मंदिराचो आज आमी उगडास केला ह्याच देवाच्या मंदिरांत आज आमी आसा लातेरेन बासिलिका ही आमच्या धर्माची महाबासिलिका हिचो आमी उगडास करतना देवाच्याच मंदिरांत त्याच सर्वेस्परा देवाक नमस्कार करूंक आमी आयल्या सर्वेस्पराचो पर्वत सो दोंगरा परस व्हरतो आनी ह्याच पर्वतार आमकां वचूंक ताचो आमकां उलो ताचो आमकां थाळो घासून घासयता ताच्या मंदिरांत येवंक तोच आमकां उलो मारता सर्वेस्परा मुखार आमी आयल्या सगळ्या आमच्या जिवितान ह्या सर्वेस्परा किरीत भाशेन आमी नमस्कार करूंक पोरनीपाट करूंक फावो न्हय तरी पूण तोच देव तोच सर्वेस्पोर तोच येसू आमचे मुखार आसा आमकां आपणा सोशी तो आपयता आपूण आमचे मुखार प्रकट जाता उदीक आनी उदीक सोम्या वेळार घेवंक फावो न्हय आसतना तूं आमचे मुखार आसाय
तुका किरीत भाशेन सगळे आमचे खालतिकायेन आमी मान बागून पोरनीपाट आनी नमस्कार आमी करूंक सोदता कित्याक तूं जावन आसा दोनी, तूं जावन आसा राय, तूं जावन आसा सोमी आमचो. We bow, we adore and humbly bless. We prostrate before you, Lord God of all creation. Let us humbly bow our heads and prostrate before the Lord our God. Namaskar tuka kota mogapso tuka dita. Namaskar tuka kota mogapso tuka dita. Namaskar tuka kurta mogamso tuka dita. Namaskar tuka kurta mogamso tuka dita. आमचो नमस्कार तुका करता सुम्या. फावोनी आसतना सुद्दां तूं आमकां एक देणे पोरनीपाट तुका आमी करता सुम्या. आमी पुरते न्हय आसतना सुद्दां आमचे मुखार तूं आसाय. कितें व्हडलें भाग आमकां की तूं आमचे मदेकांत रावताय. ह्या वेळार साश्टांगी तुका पळोवंक आनी बगूंक तूं आमचे मुखार आसाय. कितलीं आमची भावां भयणां जीं क्रिस्ती आसात, जांकां आपल्याच धर्मांत देवाक सोदूंक भोंवतात. कितलीं आमची भावां भयणां जीं तुजेर सोत मानिनात. कितलीं आमची भावां भयणां देवाक मानिनात, जीं आपल्या भावार्थान जियेतात की देव ह्या संवसारांत ना. तांकां सायबा कितलें उणेपण, कितली तांच्या जिवितांत सायबा हे सगळें तांकां लॉस कसो. पूण तूंच सायबा आमकां ह्या मुखार आसाय देखून आमकां कितलें सायबा व्हडतेपण तुजे मुखार आमी आसा. जेजूक आमी पळोवया. ह्या उंड्याच्या रुपान तो आमकां पळयता. सांसपूक जायनासलेलो बाबाड एका सांसवा सारको सांसवाच्या बिया इतलो आमकां आसूंक आनी तुका सांसपूक सायबा तूं आमकां उलो मारताय. आमी सायबा जोड एकलो जावन आसात देवाचें मंदीर. हेच्या वाचपांत भाग्योत पावलो म्हणटा तुमी जोड एकलो देवाचें मंदीर. आमी सगळीं तुजी मंदिरां सायबा. तुवें आमकां रुचल्यात, तुवें आमकां ह्या संवसारांत धाडल्यात. हें पवित्र मंदीर आमकां तुवें दिलां, जंय आमी तुजी भोसवण करूंक ह्या वेळार आसा. उगडास आमकां तूं करता सुम्या. आमी दर एकलो तुजें पवित्र मंदीर, created in your image and likeness, O Lord. We are before you. We know we are not worthy,
yet you love us. Your love is immense for us. Your love is unconditional for us. So much so that you reside in each one of us. We are the living temple. We are created in your own image and likeness, O Lord. Thank you for all these gifts. Thank you for awakening in us this thought that we are your temple. Bapa आमचो तूं मुकुरताय आमची मोदेंची सूख धाडटाय होमोगोळ कुंग दिन वास्ताकूंग आपले जिवीत तुका भेटूंक तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगुचारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगुचारता सगळ्या मनशांक काळजांत दवरून तांची भक्ती आपली करूं जेसू वरवीं तुका बोसूंक जेसू वरवीं जिवीत सोडूंक तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगुचारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगुचारता ह्या वेळार आमी खरेंच सोम्या तुझे मुखार आसा. सोम्याक थोडो वेळ अणभवुया, ताका आमी पळोवया. कितें तरी तो आमकां सांगतलो. कित्याक आमी जावन आसात ह्या मंदिराचे फातर. आमी जावन आसा तें देवाचें मंदीर. सोम्या मुखार आमी आसा, ताका आमी आर्गां दिवया. कित्याक आमकां सगल्यांक तो आपली जिवी फातरां करता. जिवे फातर आमी सगळीं ह्याच देव मंदिराचे वांगडी आमी. सोमी आमकां आपलें मंदीर कशें नेटयता, आमचो आत्मो सांबाळूंक आमकां आदार दिता. वायटांतल्यान अडचणींतल्यान सगळ्या आमच्या जिविताच्या करायेंतल्यान आमच्या जिवितान येतल्या कोश्टांतल्यान ताळणेंतल्यान तो आमकां निवारता.
ताका दिनवासूंक फावो. ताका खिरीत भाशेन आर्गां दिवंक एवढार आमचे मन ताका आमी भेटोवया. आमच्या मनांतली भावना, आमच्या मनांतली चिंतना सोम्या मुखार दवरुया. आमच्या जिविताचो तारूक तो जेजू जावन आसा आमच्या ओतम्याचो तारूक. आमचो जेजू तो आमकां वायटांतलो निवारता आसतना आमच्या जिवितांत तो रावता म्हूण आमकां आश्वासन दिता. जेजू तुका दिनवासता आमी, कित्याक आमची रेतेली सोर विघ्नां तूं पयसायताय. जेजू तुका आर्गां दिता आमी, कित्याक आमच्या जिवितांतल्यो सोर ताळणेचेर झुजूंक तूं आमकां आदार दिताय. जेजू वाकाणटावन तुका आमी, कित्याक वायटोवे मनीस जावनूय बरें करूंक तूं आमकां देख दिताय. तुजें उतर आमकां जागयता, तुजें उतर आमच्या पावलांची सायबा उदीकान उदीक घोटाय जाता. तुजें उतर आमकां मार्गदर्शन कशें. म्हजी कूड सोम्या तुवेंनूच रचले. एक देव मंदीर कशें म्हाका तुवें रचले. म्हज्या कुडीचो एक एक सांदो तुज्या देव मंदिराचो भाग. तर जेजू तुज्या हातान घालता म्हजी कूड, म्हजो आत्मो, म्हजो प्राण. तूंच म्हाका वाट दाखय. ह्या मंदिरांत तुजेंच उतर चलोवन दी. तुजेर थेवता म्हजो भरवंसो आनी तुजीच देख घेवन चलता जेजू. तुज्याच हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना भरवंसो. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना भरवंसो. जेजू तूं मोग जीवो, जिविताचो
tu mog지고 오로지 위다소 다록 두었던 약속 우월 솔보냈어 बो मंगल जेसू म्हजी कूड जावन आसा तुजें पयत मंदीर पूण निर्मळपणान हांव ही कूड सांबाळटा काय म्हाका दिल्ले शक्तीचो हांव बरो उपयोग करता काय म्हज्या कुडीचे सांदे म्हजें मन म्हजें काळीज हांव तुका दिनवासूंक आनी तुजी वाखाणणी करूंक उपयोग करता काय वो हांव ह्या सगळ्या देण्याचे दुरुपयोग करता म्हजें जिवीत एक देणें म्हजी कूड एक देणें म्हजें मन म्हजें काळीज एक देणें हे पळयत सोबीक आनी हाच्याच बऱ्याक हांवें ताचो उपयोग करचो टू फॉर्म अ चर्च टू फॉर्म अ कम्युनिटी बो मोगाळ जेसू तुज्या पवित्र आत्म्याची देणी म्हजे वती म्हजें जिवीत हांव तुका भेटोवंक सोदतां तुका जाय ते परी म्हज्या जिविताचो वापर कर तुका दिनवासूक तुका आर्गां दिवंक संवसारांत बरेंपण मोग आनी शांती शिपडावंक तुज्याच उतराचो पाळो करूंक तूंच म्हाका आदार दी Padkiroce tu soloitai tu's mosorasa Purpakatlu upod vantai devik jivitan vortai Padkiroce tu soloitai tu's mosorasa Purvakatlu upod vantai devik jivitan vortai Jesu tu mog jivo obro jivitaco Zauk tu otam yaso Kuor sorboneso Jesu tu mog jivo Obro jivitaco Zauk tu otam yaso Kuor sorboneso
देवाच्या मुखार आमी आसाव जाल्यार जेसू आमकां हे वेळार आमची रूच नदर मारूंक आमकां आपयता. जिव्या मंदिराची खबर आमी करता, पूण तेच बरोबर ह्या मंदिराचे फातर आमी सगळे जावन आसा कोणशा संदीचो फातर जो गरजेचो. बांदकाम करता आसतना हो कोणशा संदीचो फातर ना जाल्यार आख्खी इमारत हालता. जेजू म्हणटा तूं जावन आसा कोणशा संदीचो फातर. म्हजें देव मंदीर वयर काडूंक, म्हजें देव मंदीर घोट आनी उखंड करूंक तुका हांवें कोणशा संदीचो फातर केला. हे देवाक आमी आमचे जिवीत अर्पण करतना आमचे सगळे जिविताचे सादे देवाक भेटुया. जेजू मुखार दवरुया. जावं आमचे काळीज, आमची नदर, आमची उतरां, आमचे हात, आमचे पाय, आमची चिंतना, आमची भावना, आमचे जिविताचे दर एक सादे जेजू तुजे मुखार आमी दवरता. कित्याक ताचे वरवीं आमी सायबा ह्या संवसारांत भोंवता. बापान आमकां ही देणें फावो केला, ताकाच परतून आमी महिमा दिवूंक फावो. आमच्या सांद्या वरवीं दर दिसाक देवाची स्तुती आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या तोंडांतल्यान आमी गावूंक फावो. दर दिसाक देवाची बरी खबर आमी दुसऱ्यांक परगटूंक फावो. दर दिसाक बऱ्या आमच्या आवाजांतल्यान, आमच्या गायनांतल्यान देवाची तुस्त करूंक आमी फावो. दर दिसाक आमच्या हातांतल्यान बरो वावर आमी करूंक फावो. दर दिसाक आमच्या चिंतनांतल्यान जेजू तुका आमी अदीक आनी अदीक ह्या संवसारांत परगटूंक फावो. दर दिसाक म्हजी पावलां तुज्या मार्गांत चलूंक हांवें अदीक आनी अदीक उर्बेन भरून हो वावर करूंक फुडें सरूंक गरज. म्हाका सायबा तुजो करतना हांवें हे सगळे म्हजे सादे, म्हजी चिंतनां, म्हजी भावना, म्हज्या जिवितांतली दर एक सपनां तुज्या पांया मुखार दवरूंक तूं म्हाका आदार दी. म्हजें जिवीत चलय सोम्या तुज्या हातांत घालता सायबा. तुकाच बापा ओंपता सगळ्या म्हज्या जिविताचेर. तुकाच बापा सूर मोचे दिना तुका एकाने. तुकाच ओंपता सूर मोचे तुजेच ते गुरगाचे. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर आतां मोचे. तुजो वैभव उगत करूं, सुखोवोर सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बापा सूर मोचे दिना तुका एकाने. तुकाच ओंपता सूर मोचे तुजेच ते गुरगाचे. मोचे सुगे, मोचे तुगे तोंडवले ह्या दिसाचे. बाबुलाची चाकरी करूं, सुखोवोर सगळ्यांक वाटूं. तुकाच बापा
दिता तुका एकाने तुकाच बापा सोर मोचे दिताचे गोरकाशेले मोजे मोनगे मिसोएगे काळजातले भावनावडे सत्या मुजी आनी खुशी बेटोणी सुरशिणेची तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकाने तुकाच वोता सोर मोचे तुझेच ते गोरकाशेले Make not my father's house a house of merchandise. वेपार धंद्याचे घर करी नाका. म्हज्या बापाचें घर मागणेचें घर. म्हजे बापाचें घर पवित्र घर. म्हज्या बापाचें घर तिकाण्याचें घर. जंय म्हजो बाप थंयसर तिकाण करता. ह्या बापाच्या घरांत आमी वेपार धंदो करता. हें आमचें देव मंदीर जें आमकां जण एकल्याक देवान आमकां दिलां. आमी ताची देव मंदिरां म्हूण आमकां देवान जागोयल्यात. आमी ताचे कोणशा संदीचे फातर म्हूण तोच देव आमकां उगडास करता. ताका वेपार धंदो कित्याक आमी करता पळय? कित्याक म्हूण देवाचें मंदीर आमी भोश्टायता. कित्याक म्हणून देवाचें मंदीर आमी जायते फावटी ताका अदीक आनी अदीक प्रामाणीकपणान जिवंक आदार दिवचे बदलीक आमी कुसडेपणान नाटकायेन नाडबुदीन आमच्या विकोटायेक लागून आमी सायबा कोश्टान आसुनूय तुका विसरून आमचें पाड जिवीत जियेता. देवाचें मंदीर भोश्टायता. देवाचें मंदीर जें पवित्र आसा. आमच्या काळजांत तुजो आत्मो तूं दर दिसाक आमकां जिवंक तूं आमकां उलो मारताय. पवित्रपणान जिवंक तुजे कुरपेन जिवंक तुज्या मोगान जिवंक तुजे सेवेंत आमी दिसपोटी आसूं आमकां तूं उलो मारताय. ह्या आत्म्याचो आमी बरे तरेन सांबाळ करूं. आमकां तूं तुजी कूड दिसपोटी मिसाच्या बलिदानान दिता. कुडीक आमी विसरना वचूंक. आमी आमच्या दिसपोटी संवसारी जिवितांत कुडीक विसोड जाता आसतना वायटोव्याक वेंग मारता. अस्कोता येता तेन्ना आमी फातकान पडटा. आमच्यो चुकी जाता तेन्ना फोटी मारून आमचें जिवीत आमी नाडबुदीन जियेता. दुसरो आमकां ताळणेन घालता तेन्ना सोंपेपणान आमी ताच्या पागेराक सांपडटा. सुम्या जिवे मंदीर आमी. सुम्या ह्या मंदिराचो कोणश्या संदीचो फातर आमी जण एकली. उदीक आमकां पवित्रपणान जिवंक उदीक आमी वेपार धंदो करीना जावं पूण आमच्या आत्म्याचो सांबाळ करून उदीक आनी उदीक तुवें आमकां रुचल्याय तेन्ना तुवें दिल्ल्या तत्वाचेर आनी मार्गार आमी चलूंक आमकां शिकय सुम्या.
एवढ्या सोम्या मुखार आमची थोडी मागणी आमी दवरुया. आमच्यो गरजो, आमचे आवडे, आमच्या जिविताचे प्रश्न ताच्या पांयातळ आमी दवरुया. सोम्या जेजू, तुजी पोरजां तुजे मुखार आसा. न्हयच फकत आमी थोडीं जाणां ह्या वेळार भोव पवित्र संस्कारा मुखार आसा ती, पण आमचे बरोबर आख्खी तुजी पोरजां आमची मागणी तुजे मुखार दवरूंक, तुजे लागीं विनंती करूंक, कित्याक तूं आमचें आयकताय, आमचे प्रश्न तूं समजताय. सोम्या ह्या दिसांनी खेरीत भाशेन तुजो आत्मो पाठय. आमच्या आख्ख्या संवसारा पासत जो संवाद चल्लेलो आसा, जो डायलॉग चल्लेलो आसा, इजिप्ताच्या देशान कॉन्फरन्स ऑफ पार्टीज 27th टायम COP27, जंय आमची फुडली वाट ह्या संवसाराची वेगवेगळ्या राष्ट्रांच्यो पॉलिसी त्यो कशे भाशेन जावच्यो, कशे भाशेन ना जावच्यो हाचे विशीं निर्णय घेतले. तेन्ना तुजो आत्मो दुनिया पाठय त्या जाग्यार इजिप्ताच्या देशान जंय हे COP27 चालू आसा. तातूंत निर्माण जातले व तातूंतल्यान उपजतले निर्णय सगळ्या राष्ट्रांनी मानून घेवंक भोव करून दुनिया आमच्या देशाचेर, आमच्या भारताच्या देशाचेर तुजी कृपा ओत. हे कृपेन
जे आख्या संवसाराच्या बरेपणा पासत ही पृथ्वी सांबाळची पासत ही पृथ्वी नश्ट जायना जावंक जे उपाय घेवपाक लागतात ते उपाय घेवंक आमच्या देशान बरीं आनी खरीं पावलां मारूंक न्हयच फकत प्रोपागांडा करूंक न्हयच फकत दाखोवपाक पूण खरेपणी हे पृथ्वीर जंय आमी रावता ही पृथ्वी सांबाळची पासत आमच्या देशाच्या वडिलांक आमच्या देशाच्या राजकारभाऱ्यांक आमच्या देशाच्या उद्योगपतींक आमच्या देशाचे डिव्हलपर्स आसात तांकां आमच्या देशाचे लोक आमकां सगल्यांक दुनिया ही करपा फावो कर आमकां आनी हेराय देशांक आमच्यो चुकी ओळखून घेवंक आनी ज्या कारणा पासत ही पृथ्वी हो संवसार नाटक जायत वेता ते आमी बंद करूंक दुनिया तूं सगल्या संवसाराच्या मनशांचेर वडिलांचेर लोकांचेर उद्योगपतींचेर तुजो आत्मो पाठय आमची मनां बदल आनी आमच्या गोंयांत भोव करून दुनिया ल्हान माणकुलें गोंय आमचें आमी जण एकलो जबाबदारेचो जावं जें कितें आमचे पृथ्वीक आनी आमच्या अस्तित्वाक आनी आमच्या आसण्याक धोक्याचें वॉट एवर इज डेंजरस फॉर आवर एक्झिस्टन्स फॉर आवर आयडेंटिटी फॉर आवर सबसिस्टन्स हेल्प अस टू से नो आनी जें कितें आमकां जिवीत दितलें जे प्रकल्प आमकां खरे उदरगतीच्या रस्त्यार व्हरतले थोड्यांचीच उदरगत न्हय पूण सगळे परजेची सगळ्या मनशांची सगळे सृश्टीच्या रचनांची उदरगत करता तसले प्रकल्प फुडें व्हरूंक आमकां गोंयकारांक दुनिया तुजो आशिर्वाद आनी कृपा दी म्हूण आमी मागता जेजूचो आशिर्वाद घेवचे नादी ताची कृपा आमकां मागुया आमच्या जिवितान उदीक आनी उदीक जिवे मंदीर कशें आमी जीव जिवितान अडचण येता तेन्ना वायटोव्याचेर आमी सुसू आमच्या जिवितान निराशीपण येता तेन्ना ताचे बंदीर म्हूण आमकां उगडास करून आमी उदीक उर्बेन जीव ताळण्याचेर झुजू वायटोव्याचेर झूज मारूं आनी आमच्या जिवितांत देवाक मानता ते भाशेन ताचेच हे पवित्र मंदीर सांबाळून उदीक दुसऱ्याक गोवाय जावं तुजो आदार तुजी कृपा आनी बळ आमकां दी म्हूण मागता वचून
तूच आमचो रोजनार आमी तुज्यो रोजनार तूच आमचो ओरो आमी तुका आवडेता मोग तुजो सदांच आमी ओतरेकता सासनाक तुका भोगूंक लालेऊन लालेता तुजी बरेपणा कुशीनी आटेल्या तुजो ओगोनीत मोग कसो म्हूण वेचलेल्या तुजी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या तुझे उपकार दोनिया कशे वाडयतल्या जेजूचो आशीर्वाद घेवचे नादी जेजून शिकयलेले मागणी आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमचे बाबा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमचे बाबा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. स्वर्गानी संसार ही तुजी औलाद जोंद्रानी सूर्या उसवाळाची मोदया दाशुरा हानी तुवें आमकां दिल्या सासणाच्या सासणा गायता तुजी मोहिमा तुजी बरेपणा कुशीनी आटेल्या तुजो ओगोनीत मोग कसो म्हूण वेचलेल्या
tuci bodvi moiva kushi boroi telia tuce upkar dunia koshe baroi telia. सुदैव जावं देव, सदैव जावं देव, सुदैव जावं देवाचें बो पवित्र नाव, सदैव जावं देवाचें बो पवित्र नाव, सुदैव जावं जेसू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सुदैव जावं जेजूचें नाव, सदैव जावं जेजूचें नाव, सुदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सुदैव जावं जेजूचें बो ओमोलीक रगत, सदैव जावं जेजूचें बो ओमळीत रगत, सुदैव जावं जेसू बो पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तारा वेल्या, सदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सुदैव जावं देव आत्मो सान बुजवंडार, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार, सुदैव जावं देवाची माय बो भाग्योंत आंकवार मारये, सदैव जावं देवाची माय बो भाग्यवत आंकवार मारी, सुदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी खोतावीण गर्भ संभो, सदैव जावं मारीचो पवित्र आनी गोदावीन गोद सोबो, सुदैव जावं मारयेचें उनोनवंत कुडी ओतम्याचो स्वर्गावरण, सदैव जावं मारीचें वननवंत कुडी ओतम्या सयत सगळ्यावरण, सुदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारीचें नांव ती आंकवार आनी माय, सुदैव जावं भाग्योन जुजे मारयेचो बो निर्मळ पोती, सदैव जावं भाग्यवंत जुजे मारीचो बो निर्मल पोती, सुदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भक्तांताय, सदैव जावं देव ताच्या बडव्या आनी भक्तांत. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळसा देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता हालेलुया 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 देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळसा देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता Alleluia.